बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज 15व्या दिसाच्या या मोठ्या रितीरेंत आमच्या मध्ये आसतलो फादर पीटर फर्नांडीस हे आराधना आनी शिकोवन ते मंदिरून व्हरतले. आज आयतारचो दीस जावन आसा. प्रत्येक तरान आज मागया आमी सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान आज आमकां बर सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार. तुजी काकूत आमचे देवय. म्हज्या मोगाचें आज आपुरबायन आज शिकोवन दिता आसतना आज मोठव्या आज आमी नियाळाक येता आसतना ह्या दैवीक काकुतीच्या तेरसान 3 ते 4 1 वरां पवित्र सक्रामेंतांत असल्या जेजूक आराधन करून ताची दैवीक काकूत अनुभव करता आसतना आज म्हज्या मोगाचें आमचे भितर आसता सगळे उण्या पावून नसकात काय अडकळ्यो इराराय बेसरे आमकां सोड नसूं दी. कित्याक म्हळ्यार द्वितीय आमांत 28 वळी 12 म्हणटागे 13 म्हणटागे कित्याक आज तांव तूं रीणकारी जावचो नाय, तूं रीण दितलो एक व्यक्ती जातलो. म्हळ्यार आज हांव तुका आशिर्वादीत करता, आज हांव तुका बेसवानी भरता. परतून म्हणटागे आमकां आपुरबायन द्वितीय आमांत 28 वळी 12 म्हणटागे कित्याक भरपूर आज ग्रेस कायन भरलेले आकाशाचे दार देव तुज्या आनी म्हज्या खातीर उक्ते करून तयार आसा जाल्यार आमी संवसाराचे नदर लावच्या बदलाक आमकां आशिर्वादीत करच्या, आमकां ग्रेस काय करच्या, आमकां बेसवानी भरच्या, आमकां कुरपेन भरच्या, भलायकीवंत करच्या. आज सगळ्या वाजडपणांत हस्कत काय पयस करून आमकां आदार दिवच्या देवा लागीं आज आमची नदर लावंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आराधनांत आमी भावार्थान मागणें करया. जेन्ना तूं भावार्थान मागणें करताय तुजे भितरली खंत बेजाराय अस्कत काय इराराय ती तुका सोडून वचूंक सुरू जाता. कित्याक म्हण असली वस्तू भिरांत पिडा कावजिनी आमचो भावार्थ दंड अळशिता. म्हज्या मोगाचें परच्या दिसा एक खंयच्या टेस्टाक गेल्ल्या व्यक्ती बायला गांवांत काम करतलो इंडियाक आयलो. एका टेस्टाक गेलो कित्याक म्हळ्यार ताका कितें सगळे बॉडी पेन आसली आनी सगळी तेजी कूड सारकें नासली आनी सदां मागणें आयकता. मागणें असो व्यक्ती जेन्ना टेस्टाक गेल्ल्या वेळार डॉक्टर म्हणलें की ते रिपोर्ट तुजो सारको ना आनी तूं इल्लेशें कॅन्सर म्हूण दाखयता आसा. त्या खातीर परतून 1 म्हयन्यानी ये हांव तुका थोडी ट्रिटमेंट वखद दिता. 1 म्हयन्यानी ये आमी परतून हे सारको रिपोर्ट काडया. हो सगळो भाव कावजन गेलो, भिरांतीन बुडलो. कसो हांव हेल्दी आसलो मनीस, म्हाका खंयचें अशें कांय जावना. फाटल्या एका हप्त्यांतून मात्र म्हजी बॉडी पेन आसा, कूड सगळी दुखोवन आसा, बट दुसरे खंयचे म्हाका प्रॉब्लम्स ना. सगळो कावजन गेलो, हालोवन गेलो. 2 दीस ताणें मागणें करून 3ऱ्या दिसा म्हाका ताणें कॉल केले, ब्रदर डॉक्टर अशें म्हणटा. हांवें सांगलें डॉक्टर म्हणलें मात्र नगी तुका रचले तुज्या देवान, तूं विसरून काडले तुज्या देवान. रात आनी दीस ताची नदर तुजे ताणें लायलेली आसा. हर एक दिसा तुजो तो मोग करता. तुवें मोग केलाय की नाय गी, तुवें मागणें केलाय की नाय गी, बट देव रात आनी दीस तुजो मोग करता. आज तान कंप्लिटली परतून रिपेंडन्स कर आनी मागणें करूंक सुरू कर. मागणें कर देवा तें एक जाव राव. म्हज्या मोगाचें 15 दीस घट्ट मागणें केलें ताणें. 15 दीस कितें बगलें, सेकंड ओपिनियन दुसऱ्या डॉक्टर सगळे बॉडी चेक केले. डॉक्टर म्हणून कांयच तुका प्रॉब्लम्स ना, नथींग, कांयच ना, ओन्ली गॅस्ट्रीक आनी एसिडिटी. त्या खातीर तुजी बॉडी पेन जावन आसा. म्हज्या मोगाचें त्या खातीर हर एक रिपोर्ट बदलूंक आमचो जेजू जावन आसा. आमच्या उण्यापणांत हांव अस्कत काय सोडोवचो आमचो जेजू जावन आसा. आज एक मोठव्या नियाळाक घ्या म्हज्या मोगाचें. पयल्या कोरिंथांत 15 वळी 30 आनी 3 आनी तावन 30 आनी 4 फाटल्या 3.5 वर्सां तावन म्हज्या मोगाचें युट्यूबार देवाच्या उतर आयकून देवाच्या उतरां बळवंत जावं, देवाच्या उतरांत आमची काळ जमाना परिवर्तन कर, वायटा पाटकन आमी कितले भाव भयणी बेसांवां आशिर्वादां जोड घेवन आमीच आज एकली साक्षीदार जावन आसा. कोणें आमकां बरें केलां देवाच्या उतरां द्वारी आज आमी बरेपण जोड घेतला. येवकरी सगत आमच्या जिवितान आमी अनुभव करतला. मात्र न्ही आज आमी वायटांत नासाच्या वाटेंत आज बरेपणाच्या वाट्या परतल्ल्या द्वारी देवान आमचे ताची काकू देवेला. एकडे वाचया पहिल्या कोरिंथांत 15 वळी 30 आनी 3 तावन 30 आनी 4 एकडे वाचया आमी. फटवून पडा नाकात, तुमी फटवून पडा नाकात. वायट संगत्या वरवीं बरी चाल पाड जाता.
सैरानाक पाटी येया सैराणाक पाटी येया सैराणा पाटी येया थोड्या पुढे आमी सैराणाचे आमकां कळीत ना हे फुडें बुडल्या बुडोवनच वेता आमी बुडल्या तर बुडोवनच आसा हांव आज सैराणार पाटी येवंक जाय म्हणजे कितले भावणी आज आमी एक एडिक्शन संपूर्ण आसा त्या खातीर मातये प्रमाणे शिप व्हरता अविश्वास 21 म्हणटा की आज जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजें काळीज दवरनाका तुजे दिर्व्याचेर होंदवून रावनाका आज बेबदेपण तुजे दिर्वे जावन आसा जांफरो लैंगीक संवय तुजे दिर्वे जावन आसा बरो गम्मत काय कुशाल काय तांचे आपले ते जिवीत आपल्याच रिती जियेते रावचे तेच गम्मत काय जावन आसा जांफरो म्हज्या मगचें 28 इयर्साचो तरणाटो एक दीस म्हणालो ब्रदर हांव भायल्या गांवांत काम करता सिंगल रुपया म्हज्या बँकांत बॅलन्स ना सिर्फ हांवें कितें रीण काण आयलां ते रीण फारीक केल्या शिवाय सिंगल रुपया म्हज्या बँकांत हांवें जाल्यार कितें केलें इतल्या वर्सां जोड नासाय 26 वर्सां जावन आज 28 वर्सां पर्यंत ह्या बायलाक बरें सांबाळ बरें जोड नासाय कितें केलाय ब्रदर हर एक शनिवार आयतार विकेंड जाल्यार तशें हांव भोंवंक वयता म्हजे इश्ट सांगता कळीत ना गट्ट पियेता खेळटा सगळे एन्जॉयमेंट करता आसले पयशे पुरो होगडायता आनी येता बट हर एक शनिवारांनी आयतार भायर वचूंकूच जाय हांव एडिक्ट जाल्यार बरी जाला म्हजो 5 जाणांचो ग्रूप आसा तातूंच हांव आज एन्जॉय करनासा मुखले खंयचेय म्हाका पळोवन वचूना म्हजी जिवीत आज कुशालकाय गंमत काय काडला त्या खातीर म्हणटा की आमकां देवाची फटवण पडनाकात वायट सांगात्या वरवीं बरी साल तुमी पाड करून घेनाकात सैराणाक पाटी येया परतून वाचच्या सैराणाक पाटी येता वाचया सैरानाक पाटी येया सैराणाक पाटी येया आनी पाताक करचें सोडा आनी पाताक करचें सोडा आज सैराणाच्या भायर आमी गेल्ल्या वेळार आमी पातकाच्या वाटेर आमी चलता आमकां कळीत ना एक पळय म्हणजे इल्लेशी पिवंक सुरू करता आनी पुटे आने पेग मग सैराणाच्या भायर वचून म्हज्या मगचेर कितेंय जावन वेतें आसा सैम हर एक जिवितान म्हज्या मगचेर थोड्या फुडें वायट पितूर पळोवंक सुरू करता थंय तर आज नाका जाल्ल्या पातकाक वचून आपलें सगळें जिवीत पाड कर सैराणाच्या भायर आमी येता हांगा म्हणटा की सैराणाक फाटी येया आनी पाताक करचे सोण सोडा मुखार तुमचे मध्ये थोड्याक देवाची वळखच ना तुमकां लज बगा जाय म्हण हांव हें सांगता आज थोडा देवाची वळख केदा जेन्ना आमी पाताक करता आमी देवातून पयस वेता देव आसा म्हण आमकां कळीत आसा देव आमच्या सांगात आसा म्हण कळीत आसा बट आमी देवाच्या विरुद्ध वेता परतून पळय जाकोबाच्या पत्रांत 4:7 आमकां म्हणटा जेम्स चॅप्टर 4:7 म्हणटा देखून देवाक तुमी खाल जाया देवसराक आड रावा आनी तो तुमचे तोंड फळटालो देवाक तुमी खाल जाया देवा थंय एक साव रावा देवसराक आड रावा आज म्हज्या मगचेर ह्या संवसाराचे सगळे साल आदार न्हय आमी देवाक आड रावता आनी देवसरा मुखामुखी रावता आज जांफरो आमचे भितर कितली आज संवयो आसा आज संवय विशय सांगचें जालां एक रागाची मारेकार संवय आज ह्या दुरसोचे अनेक संवय हांव व्हरतो म्हजे सगळे पावर आसा अनेक संवय जावन आसा म्हज्या मगचेर आज संवय तर आमी सुटका जोड येवंक जाय सैराणार पाटी येवंक जाय हांवें तुमकां घडयल्ली एक घडीत तुमच्या म्हाका दवरूंक आशेता ह्या कुटुंबांत अशें जालें की सदांच कुटुंबांत झगडे हिराराय बेजाराय एक दीस म्हज्या मगचेर इतले व्हडले झगडे उत्साह जर बायलेक आयकून पुरो जालें बायल म्हणा लागले की तूं एकलोच राव हांव आनी म्हजी भुरगीं हांगातर वेतात कित्याक म्हळ्यार तुवें काजार जाल्ल्या वर्सां आज मातशें म्हाका सूख दिवनय समाधान दिवनय आनी घोवाक खंडा भितर राग येयलो कित्याक म्हळ्यार तो एकदम तेचे हुद्द्यार आसा तो मनीस एकदम राग येयलो आनी जेन्ना ताणें कितें म्हणून हाताक खंयची वस्त मेळ्ळी ते वस्तून मारूंक वेता आसतना म्हज्या मोगाचेर तो म्हणालो हांव तो पळयल्लेशें सोडिना आज तुका हांव पळयतलोच आनी मारूंक वेता आसतना ताजो पांय निसरलो सकला पडलो पॅन्टाची खीळ निसरली आदाराक नाका म्हणली बायल आनी जिवितां हेट केल्ली बायल आज गरज ना म्हणली बायल तीच ह्या भावाची साकरी करून पावली एका कन्वेन्शनांत ह्या घोवाक घेवन आयली ब्रदर प्लीज म्हज्या घोवा खातीर माग कित्याक ताणें बरो जायची पयल्याची बरी ताणें रावपाची तो एक हुद्दोदार मनीस सगळ्या थंय नांवार्थीक मनीस भारी नांव आसा तशें आनी त्या खातीर म्हज्या गांवांत परतून उबें रावची सडनली घोव रडोन म्हणालो ना ब्रदर हांव अशेंच आसल्यार व्हडना कित्याक म्हळ्यार हे म्हजें प्रायश्चित जावन आसा कित्याक काजार जाल्ल्या दीस जावन आज पर्यंत एक दीस म्हज्या बायलेक हांवें समाधान दिवना
कितें मारला नाकारी पाडारी म्हण घरांतल्यान भायर लोटला तुजे कुटाम दळदी रे म्हणला कितें पुरा म्हणला हांवें ब्रदर आज नाकारी पाडारी म्हणलें बायलस म्हजी सेवा कर म्हणटा की परतून तुवें उबें रावपाचें ब्रदर म्हाका उबें रावची म्हणलें आशा ना उबें रावल्या वेळार म्हज्या भुरग्याक आनी म्हज्या बायलेक केअर करूं ना संवसाराचो मोग केला संवसारांत धांवला संवसारांत एक जावन रावलो बट म्हज्या घरा जायते केल्ले जेवण हांवें भायर मारला ब्रदर म्हज्या भुरग्यांक कोणासराक म्हज्या भुरग्यांचेर काडला ब्रदर म्हज्या कुटुंबाक असमाधान घाला हांवें आज हांव अशेंच हँडिकॅप जावन हांतुरणार बसतारी व्हडना म्हज्या बायल भुरग्याक सांगता हांव माया मोगान आसा म्हज्या मोगाच्या दोळ्यांतले दुका गण हो भाव म्हणा लागलो म्हज्या मोगाचेर आज आमी सैराणार येवंक जाय सैराणाचे भायर वचून देवसराक बोलोवन देवसराच्या हातांत आमी सांपडचे नाका हो भाव 28 वर्सां तरणाटो म्हणा लागलो सगळें म्हजें जिवित व्यर्थ 4 वर्सां कितें जोडलां इश्टा मदें आनी मात्र एन्जॉयमेंटा मदें संवसारांत हांवें जोडले पयशे घाल म्हज्या हातांत कांयच ना एमटी आसा देवाची उतर म्हणटा की तुवें पांय दवरली भूंय आशिर्वादीत जावंक जाय आज मात्र न्ही ती वंपली बी तुवें मुखलेसर लोवंक जाय आमी वंपली बी करपण वचूंक नसो आज लोवच्या बरी परिस्थिती आसाची जाल्यार आमी परिवर्तन जायचें वायटा पाठ करचें देवसराचें बुलोवण येता ताच्या सगळ्या कुतांत्रांतून आमी पाठ करून जेजू थंय एक जावन रावूंक जाय म्हज्या मोगाचेर त्या खातीर जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 आमकां म्हणटा की जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आज बोळ्या आनी खालत्या काळजाचे जेजूले म्हणया जेजू कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें वायटाक पाटकन नवे जिवी जिवंक म्हाका आदार दी कृपा दी बोळ दी सकत लाभय म्हणून विस्वासान ते जेजूले मागया आनी आमची भितर खंयची संवय आसा ती सगळी जेजू पयस सुम्या आज तुज्या राजाची विरुद्ध येवची सगळी संवय म्हजे तूं काड म्हणून पश्चाताप करून मागया वेळार सगळे आमी देमी घालया आज एवकरिस्तांतल्या आराधनान भितर सरता आसतना सुमेची वर्ती सकत आज आमी अनुभव करया ताची काकूत आमी अनुभव करया आराधन तुका जेजू म्हज्या सर पडटा तुज्या संस्तुती तुका एकल्याक सुम्या संस्तुती तुका होकलां तुका एकल्याक जेजू आराधन करा तुज्या समस्या तुका सोड वेतल्या वेळार विश्वास दवरचें सोम्या वर्णिता तुका संस्तुती तुका एकल्याक जेजू संस्तुती तुका तुका एकल्याक सगळा स्तुती आराधन जेजू तुका प्रिय सुम्या सोम्या वर्णिता तुका स्तुती तुका सुम्या संस्तुती तुका होगळा तुका सुम्या होगळा तुका हरी सुम्या स्तुति करा आराधन करा सिर्फ आराधन कर म्हणा बळा तका स्तुती तका वाकडी तका पदवी तका होगळा तका महिमा आराधन हालेलुया
सगळे आराधन कर म्हणे आता जेजू त्याला आराधन करा त्याला स्तुती त्याला पदवी बापान सर पदवी जेजूच्या हातात दिला बापान सर पदवी जेजूच्या हातात दिला आमच्या समस्या जेजू कळीत असा आमच्या उण्यापर्यंत मेरी आज ते जीवित जेजूक समर्पण दे आणि प्रत्येक जना समेचे सगळं अनुभव करूया मला योगरची पदवी आम्ही अनुभव करूया खंयच्या समस्या जीवितान असा हे सगळे आम्ही जेजू कळीत असं तुझे नाव जेजू कळीत असं तुझे जीवित आयुष्य हालेलुया सुमिया Psalm chapter 119 verse 68 म्हणता की तू बरो आणि बरे ते तू करताय तुझे कायदे म्हाका शिकय तुझे कायदे म्हाका शिकय जेजूचे नदर या म्हज्या मगाचनो आज परतून म्हणटा की Psalm chapter 34 verse 8 साका आणि पळया सर्वेस्पर कितलो बरो ताका शरण येता ती सुपागी पळया साका साका ताच्या मोगाक साका कित्याक या पवित्र साक्रामेंतांत तो जीव आसा आज म्हाका आनी तुका मेळोंक येयला जॉन चॅप्टर 1 verse 29 स्नानीक सुवा म्हणटा हीच ती देवाची शेळी हीच ती देवाची शेळी संसाराची पाप काडटाली नातानेल म्हणटा की पळय सुम्या तू देवा सपूत तू देवा सपूत तू देवा सपूत नातानेल तू आंजराच्या रुखा मुळात असतानाच तुझ्या आयुष्यात म्हाका कळीत असते फिलिपान तुका मागीर आपयल्ले ताच्या पयलेच म्हाका कळीत आसा ताच्या पयलेच म्हाका कळीत आसा ताच्या पयलेच म्हाका कळीत आसा मोगाचे न्हू या 3 ते 4 आराधनांत तुम्ही जणेकले भाग्य घेता आसा सोम्याक कळीत आसा तुझे समस्ये सोम्याक कळीत आसा तुझे कष्ट सोम्याक कळीत आसा तुझे उण्यापण आज परतून देवाचे उतर म्हणटा की Psalm 100 verse 5 म्हणटा की त्या सर्वेस्पर बरो ससनाक थकता तसो मोग संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासी पवण Psalm chapter 25 verse 8 म्हणटा की सर्वेस्पर बरो आणि नीतिवंत पात्यांक तो खरी वाट दाखयता सर्वेस्पर बरो आणि नीतिवंत पात्यांक तो खरी वाट दाखयता परतून म्हणटा की जेजू हांव सत वाट जिवी जावन आसा Psalm chapter 31 verse 19 म्हणटा की केदे वर्ते तुझे बरेपण सर्वेस्परा तुका भियेतल्यांक ते राखून दवरताय तुका शरण येतल्यांक ते फावो करताय सगळ्या मनशाच्या दोळ्या मुखार आज तुका भियेतल्यांक ते तूं फावो करताय तुका भियेतल्यांक तूं फावो करताय आज म्हज्या मोगाचे न्हू त्या सुम्या परतुने फुडें आमची जिवी समर्पण दिव्या आमकां समी समर्पण दिवन मागया वेळा ताची दैवीक काकूत ताची कृपा अनुभव करून परतुने फुडें म्हणे आराधन तुका म्हणून काळजांतून आराधन करा काळजांत आराधन करता आसतना ताका आराधन करता आसतना ताची दैवीक सकत ताच्या किरणान भलायकी आसा ताच्या किरणान भलायकी आसा जफानिया 3:17 म्हणटा की हांव सर्वेस्पर तुज्या मोदे रावतलो देव जावन आसा तुझे सगळे उणेपण पयस करतलो देव जावन आसा जैत दितलो झुजारी जावन आसा त्या झुजाऱ्याक आमी आराधन करून सगळे सांगतलो म्हणया वेळा आराधन करता करता आमची पिढा आमकां सोड वता वेळा विश्वासान आराधन करा काळजांत ताका आराधन करा हय सुम्या आराधन तुका हे करता जेजू लागी आयलो जेजूच्या पांयाक सर पडलो आनी म्हणा लागलो की तुझी खुशी आसल्यार म्हाका बरो कर सर पड म्हणया वेळार आराधन करी आनी सर पड म्हणया जांपडो द स्पॉटलाइट इज जेजू तुका फेको येता आसा वेळार जेजूक समर्पण दिया वेळार जेजूच्या हातांत सरेंडर करया वेळार जांपडो तुका मानसीक पिडा आसा एंग्जायटी आसा जेजूच्या हातांत सरेंडर करया वेळार जांपडो तुज्या मदीं कांयच उरना जेजू आराधन करता सरेंडर करता राव कंटिन्यू सरेंडर करता राव जांपडो ते प्रोस्टेट एनलार्ज जाला यूरिन इन्फेक्शन आसा तुज्या कुडीन खंय खंय गांठ आसा जेजूच्या हातांत सरेंडर करया वेळार ताची दैवी सकत सुवात येवं दे कंटिन्यू आराधन करता राव
ताची कृपा तुझी चिंता वळण होती वळा वळा तो बरो जावन आसाय तो काकुळदार जावन आसाय तो दयाळ जावन आसाय तो मोगाळ जावन आसाय जेजू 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 तुझ्या स्पिरिटान भर तुझ्या रक्त येसुया आपड सुम्या आपड सुम्या आपड सुम्या आराधन तुका जेजू मोच्या सर पडता तुझ्या आराधा जेजू तुका एकलागस ह्या मुझ्या अस्कत कुडीत तुका आराधन करता ह्या मुझ्या अस्कत तुका आराधन करता मुझ्या कुडीत जायत्यो सवयो रिगला सुम्या जेजू जेजू तुका आराधन तुका एकलागस आराधन आराधन तुका दोन्ही हात वयर बारी आमचे जेजूचे नदर लया तुझ्या दोळांत ते तुका गळटे आसा जावं फुडें गळो दी येवकरीसाच्या त्या दैवीक जेजूचे आमी हात उक्ते वरया जेजू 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 कुलो मारा दोन्ही हात वयर बारा काही पिडा आसा मोठी नसकत समाधान आसा की जेजू कुलो मारा जेजू कुलो मारा जेजू कुलो मारा जेजू कुलो मारा कंटिन्यू उलो मार कंटिन्यू उलो मार जेजू कुलो मार कंटिन्यू उलो मार जेजू कुलो मारते राव उलो मारते राव उलो मारते राव तुझ्या कुडीत खंयची सवय रिगला की सोरो गांजा ड्रग्स सांफ्रो आज लैंगिक सवय रिगला की तुका बगसूंक जायना की तुझे काळी झाडां येना आसा गे तुझ्या मोतीन समाधान ना गे सगळी कोण तुजी फडाफड जावन आसा गे आज पिडेक वळवळटे आसा गे उलो मार तुझ्या सोडवंतरा उलो मार तुझ्या त्या सुम्या उलो मार तुझ्या रसनारा उलो मार तुझे जीव दातरा उलो मार उलो मार उलो मार उलो मार एवळा जाऊ तुका स्तुती जाऊ तुका पदवी जाऊ तुका हगळा रायाचो राय दर्याचो दरी आमचो आसरो आमचो भरवसो आमचो जीव दाता जावन आसा आमची जडाय पयस करतलो दरी जावन आसा अरे गा तुका जेजू हालेलुया शंतर मारियला माकिरी ला माशिकिरी ला शंतर मारियला यार बाशी यार बाकर मारियला कातला किरी ला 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 हालेलुया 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 आमच्या मध्ये आसलो फादर पीटर फर्नांडीस हे आराधन मंदिरून उरतलो जेजू क्रिस्तय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो ह्या 3 वरांच्या सक्रामेंताच्या आराधनाक तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत म्हणटा मोगाचेनो देव काकुळदार बाप जावन आसा आमचेर सदांच तो काकुळत दाखयता त्या देखून मोगाचेनो येवक्रिस्ताच्या आराधन करच्या हर एका मनशाक तो सडवण जरूर दिता त्या देखून सोम्याचेर आमी पातयेया सोम्याकच आमी पळया आमच्या मोतींत आमी आमच्या कुटुंबाच्या हर एकल्या संद्यांक गरजेवंत संद्यांक उडास काडया आनी तांच्या खातीर ह्या वेळार आमी मागया मोगाचेनो खंडीत जावन
देवाचो हात खंयसरी पावोंक तयार आसा. तसो हात खंय तुमी मागतात थंय पावोवन तो तांकां बरें करतलो, तांकां समाधान दितलो, तांकां फाटीं हाडटलो. हीच आमची पातळी जावन आसा. त्या देखून येवकरिस्तांत आसलेल्या सोम्या कडेन आमच्या काळजांत तावन आमी मागत जाय. खंडीत जावन तो आमकां आमची मागणी आयकतलो आनी आमकां नव्या स्पिरितान भरतलो. मोगाचे न्हू, आज संवसार सगळ्यांनी पळोवंक गेल्यार खंतीन, बेजारायेन, कश्टून, वद्दडून आसा. सगळ्यांच्या घरांनी, सगळ्यांच्या कुटुंबांनी एक ना एक दूख आसाच मोगाचे न्हू. त्या देखून सोम्या कडेन आमी आमचे दूख उसारून सांगया. ताच्या पांयां तळा आपणाक समर्पण करया. खंडीत जावन आमी केदाळा आमचें समर्पण करता. आमकांच त्या सोम्याच्या मुखार दिंबी घालन ताचे कडेन आमी मागता. खंडीत जावन तो आमकां उखल धरतलो, आमकां बक्षितलो, आमकां नवें जिवीत दितलो. आमकां खंडीत जावन आमचे पिडेतावन, कश्टातावन, अनवारातावन तो खंडीत आमकां राखतलो. तस भरवशान आमी सोम्याचें आराधन करया. सोम्याकच पळया, ताकाच अर्गां दिवया. ताणें केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर काळजांत हांव तसो उपकार बावडया. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आयतार जावन आसा, आदवेंताचो 3रो आयतार. ह्या आयतारा आमी गौदाते दोमिनूम म्हळ्यार संतोष आनी उल्हास पावोवंक, देवाक अर्गां दिवंक, सोम्याक संतोषान स्वागत करूंक आमी आयतें जाय. गावदेते संडे म्हळ्यार मोगाचे न्हू उल्हासाच्यो दीस जावन आसा. कित्याक उल्हास जावन आसा? कित्याक म्हळ्यार आनी थोडेच दिसा मुखांत, थोडेच दिसा उपरांत क्रिस्त जयंती आमी करूंक आसा. सोम्याचे ते जल्म जाल्लो दीस, जल्माचो दीस आमी व्हडत्या संतोषान करूंक आयते जाल्या. आमची सडवण आमच्या दारा कडेच आयल्या म्हणल्या त्या अर्थान आमी संतोष पावस जाय. आज तुमी इगर्जे गेल्ले, तुमी पळयलें जावंक पुरो. आज सगळ्या आमच्या पवित्र सभेंत आज पाद्राप पिंक कलराची मुस्तायकी न्हेसतात. तशेंच आज पिंक कलराची वाती पेटयतात. कित्याक म्हळ्यार संतोषान अत्रेगून आमी हो आयतार आचरण करता. क्रिस्त थंय मोगाचे न्हू, आदी मागात हांव सडवणे खातीर मनीस सदांच तयार आसलो, वद्दडून आसलो. केदाळा सडवंदार येता, केदाळा सडवंदार येता म्हणल्यार अत्रेगान कितलो लोक तयार आसलो. पूण तांकां हें पळोवंक मेळूं ना. पूण देवान केल्ली ती बसवणी जावन आसा. हांव खंडीत ह्या संवसारांत एक सडवंदार धाडटलो. तो वेळ काळ पूर्ण जातना देवान ताणें केल्ली ती बसवणी पूर्ण केली आनी आमचे मदें तो सडवंदार आयलो. त्या देखून आमी संतोषान उल्हासी जाय मोगाचे न्हू. आयच्या लितुर्जी वेळार आमी आयकल्लीं वाचपां जावन आसात. पयलें वाचप आमी आयकलें इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत धांवन. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत धांवन 61 चॅप्टर 61 अध्याय धांवन चॅप्टर धांवन आयचें वाचप जावन आसलें. इस्रायल प्रजा बाबिलोनाच्या कॅप्टिविटी धांवन बंदडे धांवन वापस परतनी फाटीं आयिल्ली. आयल्या उपरांती तांचे मदें समाधान नातल्लें. कित्याक म्हळ्यार आजुनी ते दुसऱ्या रायाच्या बंदडेंत आसले. तो वळू इसाया प्रवादी तांकां सांगता, देव खंडीत जावन एका सडवंदराक तुमचे मदें धाडटलो. तो येतस तो सर्वेस्पराचें कुरपेचें वरस
परगट करतलो. तो येतच आमकां सोमेस्तांक तारणाच्या वस्त्रांनी न्हेसयतलो. सर्वेस्पराक सगळ्या राष्ट्रां मुखार आमकां सर्वांक प्रामाणीक म्हणून परगट करतलो. खंडीत जावन मोगाच्यानो सोम्या विशयंत येवच्या त्या सडवंदरा विशयंत इजाया प्रवादी प्रवाद कर्ण ते दाळा तो सांगता. खंडीत जावन देव त्या सडवंदराक धाडटलो. तुमी निराश जावचे नाका, तुमी भियोवचे नाका, खंत करची नाका. आतांय दुसऱ्या रायाच्या आदीन आसात म्हणून तुमी खंत करची न्हय. खंडीत जावन तो सडवंदार येतलोच म्हणल्या आशेन तुमी संतोषान, उल्हासान, आनंदान ताच्या येण्याक तुमी तयार जायचे. तें जावन आसा आज आमी आयकल्लें पयलें वसप जावन आसा. ताचे उपरांत आमी श्लोकांत आयकलें मुरये मायेचें तें गायन. मुरी माय पवित्रत्म्याच्या स्पिरितांत बरोवन उल्हासून संतोषान बरोवन ती म्हणटा, म्हज्या सर्वेस्परात थंय म्हजो आत्मो उल्हासता. ताची दया समेस्तांक सदांच मेळटली. देवाची कामां विचित्र जावन आसात आनी संततीच्या संतती पर्यंत ताची काकुळट आनी दया समेस्तांक मेळटली. हें जावन आसा मुरयेचें गायन. संतोषान उल्हासान बरोवन ती देवाक अर्गां दिता. येवच्या सडवंदार तिच्या गर्भांत आसतनाच ती संतोषान उल्हासान बरोवन ती सडवण मुखार जावची पळोवन आनंदान बरोवन आसा. आनी ती उल्हासान अशें सांगता, सोमेस्त राष्ट्रांक, सोमेस्त जनांगाक ती सडवण खंडीत मेळटली म्हणून आमी संतोषान उल्हासान आसजय म्हणून ती आमकां शिकयता. सांत पावलो तेसलोनियांकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अशें म्हणटा, तुमी खुशाली जाया, कळनासतना मागा, सर्व घडितांनी देवाक अर्गां दिया. कितें बरें आसा तें धरा. जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तो तुमकां निर्दोशी म्हणून देवा मुखार सांगतलो. मोगाचेनो सांत पावलो आमकां असोच संतोष दिता. माया मोगान जिया, संतोषान रावा, सोडदोड करा. ह्या संवसाराची जिणी थोडीच जावन आसा. एक दीस आमकां समेस्तांक त्या सडवंदाराक मेळोवंक मुखार वचोंक आसा. तो सडवंदार खंडीत येतालो. ताणें एक फावटी आयिल्लें तें योजन पूर्ण जाता. ताणें दुसऱ्या फावटी येत आसतना त्या देखून मोगाच्यानो आमी अत्रेगान, संतोषान, उल्हासान आमची पातकां रडोवन नव्या जिणयेंत उल्हासूंक आयचो आयतार सांत पावलोच्या वाचपांत आमकां संतोषूंक आपयता. तर मोगाच्यानो आयच्या वांजेलांत आमी कितें आयकलें? आयच्या वांजेलांत सांत जुवांव येवच्या सडवंदाराक एक साक्ष दिता. म्हज्या उपरांत येतलो तो म्हज्यानी व्हरतो. हांव तुमकां उदकान बावतेस्म दिता. तो तुमकां पवित्र आत्म्यांत बावतेस्म दितलो. तुमी संतोष पावा. तो आमचे मदें येवन जाला. तो आतां संग आसा म्हणून तो आमकां विटनेस दिता. तर मोगाच्यानो आयच्या सगळ्या वाचपांनी आमकां संतोषूंक, उल्हासूंक, देवाक अर्गां दिवंक आमकां आपोवणें दिला. तर मोगाच्यानो आमी कशें संतोष पावचें? कशें आनंदान उडकी मारची? कशें एक ल्हानशें वासरू दूद पियेल्या उपरांत कानाक वारें गेल्ल्या परी कशें धांवता, तेणें धांवता, ताका धरूंक वस्तू कश्ट. तुमी कोणागेर गोरवां आसात, तुमी तें जाणा वासरू कशें धांवता म्हणून. तशें आनंदान, संतोषान आमी उडकी मारी जाय, आमी नासा जाय आनी हांसा जाय. मोगाच्यानो त्या खातीर आमी पूर्ण तयाराय करूंक आसा. एक तयाराय जावन आसा आत्मीक तयाराय. मातेवचो वांजेल अध्याय 5 वळ 8 म्हणटा, नितळ मनाची कितली बागी ती देवाकच पळयतली. खंडीत जावन मोगाच्यानो आमी नितळ जायचे. आमचे अंतस्करण केदळा नितळ आसा तेन्ना आमच्या तोंडार संतोष आसतलो.
उल्हास आसतलो. केदाळा आमचे भितर पातक आसा ते दाळा आमकां आमी देजस्पर जाता. आमचे थंय मस्त निरासपण पळोवंक मेळटा. केदाळा आमी सुटका जोडटा ते दाळा आमच्या तोंडार संतोष आसा. त्या देखून एक बरें कुमसार जावन पुराय बरी आत्मीक तयाराय हर एकल्या मनशान ह्या वेळार करची. हर एका फिरगज्यांनी आजकाल कुमसारां दवरल्यांत. तुमी वचा आनी सुट्टावें कुमसार जाया. सर पातकां रडा. लिपोवन दवरलेलीं पातकां समेत सांगून एका नव्या जिणयेक पाटी परतया. भिरांत नासतना बऱ्या मनान फातक रडोवन पश्चाताप करन नव्या जिणयेक पाटी परतया. आनी दुसरी जावन आसा भायली तयाराय. एक भितरली तयाराय अंतस्करणाची तयाराय जाली तशें भायली तयाराय आमी करूंक आसा. कशें आमच्या घरांनी नवे गेस्ट येत आसतना कोणी आमच्या मोगाची येत आसतना आमी पुराय तयाराय करता. ताका कितें बरें जाता तें सकड आमी करता. तशें जावन मोगाचें न्हू आमी आमच्या जिणये मारिपात सोम्याक संतोषुंच्या खातीर बरीं कामां करीत. हो वेळ जावन आसा सडवणीस. हो वेळ जावन आसा देवाच्या सडवणेच्या वर्साचो. तर मोगाचें न्हू आमी बरें काम करीत. मस्त बरीं कामां आमी आतां करयेत. आमी काली एका आमचे थंयच बरें बरें वस्तुरां हाडन बरें बरें खावन बरीं बरीं स्विट्स आनी करचें आसा तें स्वाभावीक जावन आसा. तितलें केल्यार पावना मोगाचें. आमी मस्त जाणां दुबळीं आसात. मस्त जाणां ह्या थंडायेच्या काळार घरान आसतना ओद्दडून आसात. आमचे भितर जावन आमी कितें जाता तें बरेंपण आमी करीत. अनाथ आश्रमांनी वचून प्रिजन थंय मिनिस्ट्री मस्त जाण करतात. इस्कालांनी वतात. अशें मस्त जाणांक कुमोवंक ह्या टायमार आमी करीत. मोगाचें न्हू जर आमकां सडवण जाय तर खंडीत जावन आमची बरीं कामां आमकां भायल्यान तयाराय करतली. तशेंच मोगाचें न्हू आनीक तयाराय जावन आसा हर एकल्या घरांनी हर एकल्या मनशांनी एक ल्हानसो गर्दनाचो कोटो म्हणी करीत. मस्त जाणांक आजकाल करूंक वेळच ना म्हणल्या बरी एग्जाम आसात तें आसा हें आसा म्हणून मस्त जाणां गर्दनेचो कोटो करचें सोडटात. हे गर्दनेचो गोटो करचें समेत एक स्वाभावीक तरान भायल्यान दाखोवचें ती आमी विटनेस जावन आसा. आमी ती दिवची साक्ष जावन आसा. कित्याक सोमी आमच्या काळजांत येता मात्र न्ही आमच्या कुटुंबांनी तो येता. त्या देखून ह्या गर्दनाच्या गोट्या मारिफात आमी करचें तातूंत काडची मेहनत आमी काडचे कश्ट सकड देव बेसांव दिवन आमच्या घराण्याक सांबाळटा म्हणली आशा आमच्या जिवनांत आसा. तर क्रिस्ततय मोगाचें न्हू हांव चिंतां की तुमी थोडो वेळ करसून एक ल्हानसोपणी गर्दना कोटो घरा भितर जावं दी भायर जावं दी करा आनी मोगान तो थंयसर मागणें करा. खंडीत जावन तुमच्या घरांत स्वामी जेजू क्रिस्त परत जल्म घेतलो आनी ताच्या येण्याक आमी तयाराय करता आसतना संपूर्ण तयाराय करया. आत्मीक तयाराय आनी भायली तयाराय करया. तो आयिल्ल्या कुडले आमकां खंडीत जावन संतोष मेळटलो. त्या देखून स्वामी आमच्या दारार आसा. त्या देखून आज इगर्ज माता गावदाते सांडे गावदाते दोमिनूम म्हणलो उच्चारणांत संतोष आनी उल्हास पावोवंक आमकां आपोवणी दिता. एवकरिस्तांतल्या जेजूचेर आमची दिश्ट कांचोवया. दैवीक कागुदच्या तेर्सान आमी सणिक सांगाता मेळून भाग घेवया. सत्मंता देवा सर्वपदेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेत संभवलो ओंकार मरियेतावन जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कस सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ले मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर्वपदेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला थंय तो जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सत्मंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतात
पदकांचे बक्षाणे कुडीचे जीवनपण ससनांचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारात जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता श्री भितर तुन सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जसो आदीं तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्या आणि सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणापासून पहिल्या मिस्टरान माग्या प्रत्येक सगळ्या कुटुंबा खातीर समर्पण दिवया सुमेच्या हातान. माग्या आमी साम चॅप्टर 105 वर्स 7 म्हणटा की तसो सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता, आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर आज सुम्या तुजी पदवी चलाय. सुम्या आज सगळ्या वायटात आमचे कुटुंब आज सालवारकर जे झगडे राग द्वेष अनवरतान वायटातून आमचे कुटुंब निवार जेजू. जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमच्या कुटुंबाक भर जेजू, सगळ्या समस्येतून सांगळेतून सोडय जेजू. तुझ्या दैवी सक्तेन आज आमची कुटुंबां भर म्हणून आमचे हात आमी उक्ते करया. हे काकुतीच्या तेर्सान मागता आसतना काकुरदार देव आमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर आशिर्वादीत करून दी. आमच्या कुटुंबांतले चड उणे अडकळ्यो अडचण्यो पयशाचे समस्या जावं फुरो आज रिणा व रिणाचा कश्ट आसा आमी सगळ्या समस्येतून आमचे कुटुंब साल्वार करून दी म्हणून विश्वासान आमी मागया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्या आणि सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणापासून. दुसऱ्या मिस्टरांत प्रत्येक तर म्हणटा साम चॅप्टर 3 वर्स 3 किर्तनांत 20 वळी 3 म्हणटा की प्रत्येक सगळ्या भुरग्यां खातीर आनी युवा जाणां खातीर माग्या पूण तूं सर्वेस्परा म्हजी डाल, तुंच मुझे वैभव तू मुझी तकली उबारून धरताय, तू मुझी तकली उबारून धरताय. आज कितल्या तरणाट्यात वरी आपल्या आवय बापायची तकली सकयल घालूंक पडला जावं फुरो. आज माग्या आज आमच्या तरणाटे पवित्र आत्म्यान भरच्या खातीर मागया. ड्रग्सात वरी आवय बापायची तकली सकयल घालूंक पडला जावं फुरो. खंयच्याय वायट निर्धार तेणी घेवन खंयचेय आज सारके डिसिजन तेणी घेनासतना आवय बापायची तकली समाजांत जावं फुरो सकयल घालूंक पडला जावं फुरो. आज तसो जेजू परतून तुज्या भुरग्यांक उंच उबारतलो. आज त्या भुरग्यां खातीर मागया, सगळ्या ल्हान भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर सुम्या लागीं आज विश्वासान मागया. सुम्या आज आमच्या भुरग्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. वायटाची वाट तांणी धरिनासतना सुम्या तुंचो सत वाट आनी जिबी जावन आसाय.
तुझ्या त्या वाटेर चलोवंक तांकां आदार दी, बोळ दी, कृपा दी जेजू. सगळ्या बंदकणींतल्यान बंदडांतां सोडय जेजू. तुज्या आत्म्यान जण एकल्यान भर सुम्या. आमच्या ल्हान भुरग्यांक बरी भलायकी लाभय जेजू. सुम्या तांकां जायत्यो समस्या आसात, मोबायलाचें एडिक्शन आसा सुम्या, शिकले तेंच्या मोतींत उराना सुम्या. आमच्या भुरग्यांची मोत अस्कत जाला, ती जिद्द करते आसात, सांगले उतर आयकना सुम्या, ती चिडचिडते आसा सुम्या. जेजू आमच्या तरणाटे सुम्या, आमच्या तरणाट्याचो फुडार नंदन जाल्लो जावं दी. कितले तरणाटे भायर हायर स्टडीक वचूंक, मास्टर्स करूंक वचूंक ट्राय करते आसा, तांचे कडेन पयशे ना जेजू. तांच्या काळजांत आशा आसा जेजू, ती आशा तुंच ती पूर्ण करतलो धनी जावन आसाय. आमच्या तरणाट्याक वाट दाखय जेजू. कोणा ना कोणा व्यक्तीक तांच्या मुखार दवर जेजू, आनी तुंच तांच्या आदारा पाव म्हणून आमी ह्या दुसऱ्या मिस्त्रां तुजेले परतून आनी परतून मागता. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परीकपणा पासत. तिसरो मिसेस साम चॅप्टर 71 वर्स 1 म्हणटा की काम नातल्या खातीर विजानाच्या समस्या जण एकल्या तर मागया तुका सर्वीस प्रावून शारान येता. मागचे दीस लचेक पडोवंक दिनाका. भायल्या गांवांत कितले भाव भयणी आमचे भाव भयणी काम करता तांकां विजा ना, इल्लिगल आसा, तांचो एम्प्लॉयर मरण पावला, एम्प्लॉयर कामाचो नाका म्हूण काडला जांफ्रो. आज काम नासतना तुमी जायते समस्या वळाक जालात. एकडे काळसातोन मागा, काळसातोन मागा, हात तुकते तर मागा ह्या वळा. येवकरिस्तांतल्या जेजूका साध्य म्हणलें कांयच न्ही. सर्ग ताणें रचला, हो संवसार ताणें रचला. जोशुआ 1:3 म्हणटा की तुवें पांय दवरली भूंय ती आशिर्वादीत जातली. जर तुवें पांय दवरली भूंय आशिर्वादीत जायचें जाल्यार आशिर्वादीत करच्या तुज्या देवाक तूं उलो मारया वेळार. कित्याक तुजें जिवीत तो नंदन करता, तुजें जिवीत तो आशिर्वादांनी भरता. तुका तो सोड घालचो ना, कित्याक तो विस्वासी, कित्याक तो काकूदार. आज इतलेच मागया धन्या एक विजा म्हाका फाव कर. एक कामा खातीर हांव पयस आयला सुम्या. हांगा रुमाचे भाडें भरूंक म्हज्यान जायना, जेवणाचे पयशे दिवंक म्हज्यान जायना, कित्याक म्हाका काम ना. जेजू तुवेंच म्हाका वाट दाखयची. आज म्हजी निरासपण, म्हजी कावजिणी भिरांत, आज गांवांत गेले लोक कितें म्हणटाय म्हणली अस्कत काय. जेजू आज म्हाका सांडी नाका. जेजू असले सगळ्या तरणाट्यांक, असले सगळ्या भाव भयण्यांक कितले विजान आसा, इल्लिगल आसात, काम नासतना संवसारान कितलो कश्ट जातात. सुम्या तांचे कश्ट हळू कर, तांची दुकां पुसून काड, तांचे उण्यापण पयस कर. म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून आज आमी खऱ्या काळजान तुका आमी उलो मारता. सुम्या जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या
आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत. चौथो मेसेज जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 म्हणटा की हांव ह्या संवसारीक उसवाड कसो आयला देखून म्हाका सत मानतालो तो काळोखान पडचो ना. काळोखाचे निर्फळ कामाक आज फाट करया, बेबद्यापणा फाट करया, व्यभिचाराक जावं फुरो, लैंगीक संबंधाक जावं फुरो, खोट्या आतुराय खोट्या आशेक आमी फाट करया. ही आमची बेसांवां आडयते आसात, आमची बेसांवां ब्लॉक करून दवरून आसा. माट मंत्रा कोणें सांगल्या उतराचेर पातयणी दवरून आज बोलमे विसरून गेला जाल्यार असल्या बंदकडेन सुटका जोडीची तर मागया. बरो कुमसार जावया, बरो कुमसार जावन पश्चाताप करया आमी. जावं फुरो वायट फ्रेंडशिपां सांपडला, जावं फुरो लिव्हिंग रिलेशनशीप असल्या सगळ्या खोट्या सांगल्यात सुटका मेळचे खातीर सोमेची अगणित काकूत मागून ये पवित्रपणान जिवीत आमी अनुभव करया. पवित्रपणान जीव नाका जाल्यार पितुरां पळोवची, जावं फुरो सोरो, जावं फुरो गांजा ड्रग्स, जावं फुरो आज विंगड रितीन आज पातका कारण जावन देवाच्या मोगात आमी पयस केल्याचो कोर्टान केस घालून हेरांक आमी सतयते आसा. जावं फुरो ल्हानशा वाटे खातीर एक चलोन वयच्या वाटे खातीर आज कितले वर्सां जावन कोर्टान केस घालून आसा. जावं फुरो आज आमची बेसांव ब्लॉक करून येवची नाका. आज माग्या सोम्या म्हाका आदार दी, वाट दाखय, आमी कितें करचें तूंच म्हाका कळीत कर म्हणून ते विस्वासी सोम्या लागीं माग्या. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकोट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकोट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकोट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकोट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकोट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकोट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकोट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकोट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकोट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकोट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत. पांचवो मिस्तर माग्या आमच्या मोगाच्यान आमच्या पवित्र सभे खातीर माग्या. आमच्या बागेवन पापसाहेबा खातीर, सगळ्या कार्डिनलां खातीर, आर्च बिस्पां खातीर, बिस्पां खातीर, याजकां खातीर, धर्म म्हयन्या खातीर, डिकन्सां खातीर, सेमिनिस्ट्रीच्या सगळ्या ब्रदर्सां खातीर मात्र न्हय की आज देव आपोवणे आमच्या पवित्र सभेत उपसोंदी म्हणून माग्या, उपसोंदी म्हणून माग्या. देव आपण सदांच तुमी मागोवंक जाय माग्या. आज देव आपण जायते तरणाटे सोमेच्या राजान काम करूं देव तांकां आपण दिवन म्हणून माग्या म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे कितें गरजो आसा सगळी सोमेच्या समर्पित करया. आज ताची दैवीक काकूत अनुभव करून सांगात म्हणून एवढा म्हणया. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जण एकले आमी दिमी गेले याजक आम्हा सर्वां खातीर मागतालो. जेजू क्रिस्त ताई मोगाचे न्हू आतां मागणी करचो वेळ जावन आसा. मागया आमी सगळ्या पवित्र सभे खातीर
आमच्या पाप साहेबा खातीर, आमच्या DCCच्या बिस्पा खातीर, आमच्या फिरगज पाद्रपां खातीर, फिरगज पाद्र वावुरतल्या समेस्त रिलिजन्सां खातीर, लायकां खातीर मागया. सोम्याचें बेसांव ह्या दिसांनी संपूर्ण तरान तांचेर देवोनी तांणी हाती घेवचें कामां सुपोळ जावं दी. क्रिस्त जयंतीचें परब वर्त्या संतोषान आनी उल्हासान करूंक आमकां समेस्तांक प्रेरण मेळोवन दी आनी हर एका इगर्जांनी देवाची भक्त चडोवन दी म्हणून आमी ह्या आराधना वेळार मागया. मागया आमी आमच्या हर एक क्रिस्तांव कुटुंबा खातीर, हर एका क्रिस्तम कुटुंबांत स्वामी जेजू परत जल्म घेवं दी. ताची शांती समाधान तो तांकां हाडून येवं दी. बरी भलायकी तांकां लांब आवक आनी सूख सदांच मेळोवन दी. हर एका घरांत जेजूचें समाधान सदांच आसूं दी. सर्व वायट विघ्नां धांवन तांकां राखोवन दी. आमची कुटुंबां तो राखोवन दी म्हणून आमी त्याच सोम्या मुखार परतून मागया. मोगाचे न्हू, आमी मागया आमच्या भुरग्यां खातीर. ह्या दिसांनी मस्त जाणां भुरगीं एग्जामाक तयारी करतात. प्रिलियम्साची तयारी जावन आसा. थोडीं फायनल एग्जाम दिवन आसात, सेमेस्टर एग्जाम दिवन आसात. मोगाचे न्हू, हो वेळ जावन आसा तांकां कश्टाचो. चड वेळ तीं शिकपांत करचयतना स्वामी जेजू क्रिस्त तांच्या संगात तो आसूं दी. ताच्या पवित्रत्म्यान तांकां बोळांत बरोवन दी. पवित्रत्म्याच्या सक्तेन तांकां बोळ मेळोवन दी आनी तांणी कितें शिकलां तें मोतींत उरच्या खातीर आनी एग्जामा वेळार बऱ्या तरान बरोवच्या खातीर तांकां मोतीक समाधान आनी शांती आनी जाणवाय आनी बुदवंतकाय दिवन दी म्हणून त्याच सोम्या लागीं आमी मागया. आमी मागया ह्या वेळार आमच्या सगळ्या टिमा खातीर, ब्रदरा खातीर, समेस्त ब्रदर असिस्टंट ब्रदर्सां खातीर, हांगा येवच्या हर एका पाद्रपां खातीर, डिकाना खातीर, ही आमी समेस्तांनी सांगाता मेळोवन करची ती मागणी देवा सरशी पावोवन दी आनी आमकां समेस्तांक तो सदांच राखोवन दी. अशेंच आमी करची ही मिनिस्ट्री सदांच मुखार वचूं दी म्हणून त्याच सर्वेस्परा देवा लागीं आमी मागया. आमच्या घरांत आशिल्ल्या पिडेस्त प्रायवंतां खातीर आमी मागया. तांकां देव बेगीनच गूण करूं दी आनी ताचें समाधान शांती तांकां मेळोवन दी म्हणून ह्या आराधना वेळार आमी मागया. आमचे तकलें बागोवे निमाण्या बेसांवाक आमी तयार जावया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो ह्या आयताराच्या दिसा आज प्रत्येक 15व्या रितीरेंत आमी भाग घेवन आसतना सोम्याची काकूत आमी अनुभव करून सगळ्या वायटाक आमी पाठ करया. खालती सोम्या देव आमकां वर्त करतलो आनी हाता घाल्ल्या सर कामाचेर
दोसो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्त मारी फात आमकां बेसांवांनी कृपेनी सक्त्यान आमकां भरतलो आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव उडपितान उलयतां, मार्टिना म्हणून. म्हाका देवान केल्या सोर बरेपणा खातीर हांव साक्ष दितां. साक्ष दिवन गाळ्या केल्या खातीर बक्षणे मागता. म्हज्या पुताक कॅनडा वचूंक आमी मागणी करतना म्हज्या पुताक विजाची बेगीनच गरज आसली दळा. ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन धाडलें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागता म्हूण सांगलें. तशेंच म्हज्या पुताक कॅनडा वचून विजा आयली आनी तो बऱ्या तरेन वचून कॅनडा पावल्या. तशेंच म्हज्या घोवाक ऑफिस वताना घडी घडी फोन येताले, तेजें काम गेल्लें आनी ताका मस्त उपाद्र करती आहले फोन करून. थंय हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें तेन्ना तांणी मागता म्हूण सांगलें. तेय म्हाका उपकार मेळ्ळो. म्हज्या घोवाक आतां तांच्यातन कांय उपाद्र नात. तशें म्हाका म्हजी जीब बारीक जाताली तें हांव 3 वरांच्या मागणे कर आराधनांतल्या टायमार हांव जीब समर्पण मागतना म्हाका ते गूण जाले. तशें भायर पडले मुद्द्योय म्हाका भायर मेळ्ळे, फाटी मेळ्ळे. देवाक हांव आर्गां दितां. देवान केला सोर उपकारा पासत हांव आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें म्हूण करूं म्हणटा. आनी हे बायबल वर्ड्स दिवन आनी हांवें ते रिपीट करून म्हाका हर एक बरेंपण मेळ्ळां. त्या देखून देवाक आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका. ब्रदर, म्हजी मदन हांव टेस्टिमनी दिव आशेता आनी म्हजी मदन बरी आसली आनी ती सांजे च्या पिवन भायर पेले वयतना ती तकली गुवळ येवन पडली आनी 2 तास पडनच आसली. घरान कोणी ना आसली, भुरगीं कामाक गेल्ली. त्या सांजे टायमार भुरगीं आनी हांव पळयत आसतना आवय ना आसली, भायर पड नासली पळोवन हॉस्पिटलाक घेवन गेल्ली. ती कांय मुवमेंट ना आसली. ICU ती 2 दीस घान धरयल्ले. डॉक्टरान सांगलें ती क्रिटिकल कंडिशनार आसा म्हूण सांगलें. तर सांगलतना आमी मस्त भियेल्या. आमकां कितें करपाक कळना. आमी तेन्ना पिटिशन गायल्या. तर आमकां पिटिशन गायतना ब्रदर प्रकाशाच्या टिमान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले. वर्ड ऑफ गॉड दिले नंतर आमी ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते आशिल्ल्या. तेन्ना तेमी मंगळूर घेवन वचूंक सांगलें. मंगळूर घेवन वचून थंय ती बरी जाली. आतां ती बरी जावन ती वापस येयला. त्या पासत हांव देवा अर्गां दिता आनी म्हजे मदनी पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें कर म्हूण मागता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या जिवितांत देवान साबार उपकार फोव केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक पयलें अर्गां दितां. म्हज्या चेडवाची PUCची एग्जाम जाताना ताका सांगचे तितले कांय बरे मार्क्स मेळूं नासले. तशें जावन लागशिल्ल्या खंयच्याय कॉलेजीन ताका इंजिनियरींग सीट मेळचें कश्ट म्हणून आमकां बगुल्लें. त्याच वर्सा आमच्या लागशिल्ल्या एका कॉलेजींत 9वीस एक एग्जाम आयली आनी त्या एग्जामांत तें क्लासीन टॉपर जावन ताका जाय जाल्ल्या स्ट्रिमान ताका स्कॉलरशिपार सीट मेळ्ळी. तशेंच म्हज्या पुताक बैल्या गांवां वचून विजा आयल्ली पूण ताका मेडिकला निमतीन ताका वचूंक असाध्य जातालें. पूण निमाणें 1 हप्तो आसतना विजा मुक्तोंक देवान अजाप म्हणल्या बरी ताका आपूण गूण केलें आनी तो थंयसर वचून पावलो आनी आतां ताका एक बरें काम मेळ्ळां आनी तो खुशेन थंय काम करते आसा. हे न्ही आसता साबार उपकार म्हज्या जिवितांत देवान केल्यात. ह्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आमच्या जिवितांत देवाच्या उद्वाराचो महत्व कळयल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तांचे मिसांव संवसाराच्या पंतान पावोवन दी आनी सर लोकांक जेजू क्रिस्ताची वळख जावं दी म्हणून हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. Hi, I'm Renita. I would like to give a testimony about a petition I had asked to the Divine Mercy team. So in my submission of an assignment, I had missed to put my work into a folder, and the folder was empty when I submitted. I realized it later and I went and asked my professor too about it, but the professor said he can't do much about it. Then I put a petition to Divine Mercy group to help me because I had done all the work, but because of a small mistake, I overlooked the folder and submitted an empty folder.
But by God's grace and all the prayers, I got marks even for the submission. And I thank you, Jesus, for this big help, and thank you, Divine Mercy team, for praying for me and for everyone. And I'm sorry for the delay in giving my testimony. Praise you, Jesus, love you, Jesus, and thank you, Jesus, and thank you, Divine Mercy team. Amen.